म्हज्या मोगाच्या भावंडांनो, हांव मॅथ्यू आराऊज, एक कलाकार म्हणून तुमी म्हाका वळखता, एक तियात्रिस्ट म्हणून. जायतीं वर्सां जालीं हांव तियात्रान नासलो, जायत्या डायरेक्टरां म्हणून नासलो, पूण म्हजो स्वताचो तियात्र हांवें केन्नाच लागलो. पयलीच फावटी वर्सा म्हजो तियात्र घेवन येता. हांवें पिक्चरां काडल्या like Bad Boys, See You Again, तो गोंयकार न्हय, वॉन्टेड डेड ऑर लायफ. ही पिक्चरां म्हजी तुमी सगळ्यांनी मानून घेतली आनी म्हाका एका पिरतोची उमेद दिली. म्हज्या मोगाच्या भयणांनो, हो तियात्र हांव हांगा लंडनच्या शारांत घेवन येला तो कंपिटिशनाक न्हय, पूण म्हजो वाव दाखोवपाक. एक वर्स जालें हांव ही तयारीक लागला आनी हो शो हांवें हे भाशेन मांडला. 7 तारखेर फॅमिली, 8 तारखेर 2 शो सावथॉल, 9 तारखेर स्विंडन, 15 तारखेर फेल्थम, 16 तारीख पॅरीस, 23 तारीख ब्रिज वॉटर आनी 30 तारीख रेड. हे जुन्याच्या म्हयन्यात शो म्हजे हिंगा लंडनाक. उपरांत सप्टेंबरान म्हजे शो आहा, ऑगस्टान, सॉरी ऑगस्टान शो आहा म्हजो 24 लेस्टर, 8 तारीख सप्टेंबराचे स्कॉटलँड, 13 तारीख अमेरिका, 15 तारीख कॅनडा, 27 तारीख कुवेत आनी 28 तारीख दुबय. हो म्हजो शोआचो एक मांडावळ हें मांडून दवरलेलें आसा. आनी जेन्ना हो शो हांवें पयलोच फेसबुकार घाल्लो हांव करता म्हणून, तेन्ना पयलो शो म्हजो कुवेत दुबय बूक जालो. म्हजे इश्ट स्पेशली एंटनी दिवारका आनी बाब फेलिक्स हेणी पयलींच म्हाका मॅसेज धाडली, मॅथ्यू शो भायर सरता, तुजो शो आमकां पावलो, आमी कुवेतान दुबय करता. हें आयकून हांव खूब उमेद. तेज्या उपरांत हांव तयारी करता करता म्हजो अमेरिकाक जालो बाब राफायल, कॅनडाक केलो बाब सॅल्वीन. म्हज्या मोगाच्या भयणांनो, हे म्हजे इश्ट म्हज्या पासत कितें पूण चिंतून हांव शो करूंक सोदता म्हणून हांव खूब खुश आसा. सो हांव तेंकां काळजाचे बोलायता, देव बरें करूं. तशेंच हे सगळे शो मांडलेले बूक केलेले आती त्या ऑर्गनायजर हांव काळजांत देव बरें करूं. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, हांव एक कलाकार, विश्वास कलाकार जावन हो म्हजो वावर तुमी मानून क्रिस्ताच्या बापान म्हाका देणें दिलां, पूण हें देणें हांवें कितें दाखयलां तें तुमी सगळ्यांनी म्हजें मानून घेतलां. इतलीं वर्सां पासून हांव हे माचयेर वावर करीत आयलां आनी हे माचयेर एक कलाकार जातलो जाल्यार सोंपें न्हय, तें खूब अवघड. पण हें येवन माचयेर उबो रावन म्हणूंक जायना आपूण तियात्रिस्ट, आपूण बरो कलाकार ना. जायती कास्ती हे पळय माचयेर तियात्रिस्ट नासता, ते कलाकार हे माचयेर नासल्या आनी मरून गेल्या तेणी हे माचयेचेर आपलो घाम वाडला, आपलें रगत वाडयलां, उपाशी रावल्या, न्हीद पडल्या आनी ही माची जिवी दवरल्या आयज पासून. सो ही माची आमी सांबाळूंक जाय आनी ही जिवी दवरपाक तुमी जो आमी माचयेचेर वावर बरो करता तो पळोवंक तुमी येता आनी तुमी माची आमची जिवी दवरता. सो जो एक एकलो डायरेक्टर आपलो तियात्र घेवन येता तेका सगळ्यांक तुमचो आदार जाय. तुमी तियात्र पळयलो जाल्यार आमचो वावर फुडें वयता, नाजाल्यार आमचो वावर फुडें वचपाक ना. कित्याक म्हजो पयलो सलाम तुमकां, तुमच्या वरवीं आमी आसा, आमच्या वरवीं तुमी ना. आमी तियात्र बरें तुमी जियेतली, पूण जो आमी तियात्र बरयलो जाल्यार आमचो तियात्र पळोवंक तुमी येता. सो तुमच्या वरवीं आमी हे कलाकार माचयेर वावुरता ते पळोवचो. म्हज्या भाव भयणांनो, हो म्हजो वावर हांवें तुमच्या मुखार दवरला. हांव मागता तुमी येवन म्हजो तियात्र करतले आनी हो तियात्र बरो वायट तें तुमकां गमतलें. हांवें कितें हांव कितें तुमकां दाखोवंक सोदता तें हो शो तुमी पयल्या उपरांतूच गमतलें. दुसरें म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो, त्या म्हज्या तियात्राक हांवें हावसी दवरल्या 27 म्हणजे 7 नंबर आनी हेजे हांवें प्रायज दवरला return ticket London to Goa, Goa back to London. He return ticket हांवें दवरल्या. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो, म्हाका तुमचो मोग आसा, सो हांवूय चिंतलें हांवूय कितें पूण करतलो दिवना हें केलां. प्लस हांवें मागीर तिकेट सीट नंबर ताका 100 पावंड दिले. सो कोणी तिकेट आहा जाल्यार तिकेट भायर उडयनाका, सामान दवर, तेगी सिरियल नंबर आसा, तो हांवें तेरवाला करतलो, तुमकां तुमचें इनाम पाव जातलें. सो मागता जोण एक एकल्या टायम जो तुमी म्हाका तुमचो मोग म्हणपास दिला तो सदांच दिया. इतलेंच न्हय, जे तियात्रान म्हज्या तियात्रान म्हज्या कलाकारां म्हज्या सांगाताक वावर दिता तेंचो म्हाका एक एकल्याचो सपोर्ट दिता, सपोर्ट जे मिस्त्री बांदिका दिले तेणी सगल्यांनी आपलो हात मारून वावर बरो केला, म्हाका सपोर्ट केला, घटाय दिल्या हो शो फुडें. हांव तेंचो सगल्यांचो एक एकल्याचो काळजांत उपकारी. शो कमी जावचेच आदी हांव तेंकां सगल्या काळजांत देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सगल्यांनी एक जावन म्हाका हो शो फुडें व्हरोन घटाय दिल्या. म्हज्या मोगाच्या भाव म्हणटा तुमी म्हजो भाव फुडें वचोंक म्हाका गरज तुमची ऑडियन्साची. ऑडियन्स म्हजो व्हडलो एवॉर्ड, हेच्या भायर म्हाका कांयच ना. हांवें जायते एवॉर्ड केल्ले, पूण हांव सदां म्हणटा म्हजो व्हडांतलो ऑडियन्स एवॉर्ड. सो तुमच्या बरोबर हांव चल्लो, तुमी म्हाका मानून गेला देखून हांव आयज पासून एक माचयेर आसा. देखून जाता जाल्यार म्हजो शो करून घेवन तुमचो वेळ काडा, हो म्हजो शो पळया आनी बरो वायट तो तुमी म्हाका सांगून दिया. हांव मागता काळजाचे गोला येता आदीच फुडें तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं, कित्याक सो तुमी म्हाका मोग आनी मोयपास दिवन हे माचयेर जिवा दवरला, तोच मोग आनी मोयपास हांव म्हजो करता, कित्याक तुमी हांव म्हणून हांव, तुमी म्हाका वागाडला म्हणून हांव हे माचयेर दिसला, तुमी म्हजो भाव उखलून धरला देखून हांव फुडें वचत रावला. आनी आयज हो सगळें असो फुडें वचून वचून आयज हांवें म्हजो खूद स्वताचो तियात्र हाडला, तोय बरो करून तुमी म्हाका तुमचो आदार दियात. तुमी येवात, हो म्हजो वावर पळयात आनी बरो लागलो जाल्यार उपरांत तुमी दुसऱ्या पयसा. आनी फुडें तुमकां सगळ्यांक काळजाची कोला इतल्यान हांव मॅथ्यू आराऊज देव बरें करूं म्हणटा. आनी बाबा रुसलेल्या बाबा तुमचेर एक एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालून तुमच्या आमचे फामिलीचेर सदां तुमकां खुशाल दवरूं. म्हज्या मोगाच्या बाबानो काळजाची कोला इतल्यान तुमकां सगळ्यांक आनी देव बरें करूं. मोग आसूं.